नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज आपल्या सरकाराचे उदरगतीचे मॉडेल राष्ट्र पयली तुष्टीकरणाचेर न्हय तर समाधानाचेर लक्ष केंद्रीत करता अशें स्पश्ट केलें. लोकांनी ह्या मॉडेलाची चांचणी केल्या, समजल्या आनी ताका तेंको दिला आनी ताका लागून तांणी तिसरे खेपे आपल्या सरकाराक जनादेश दिला अशें तांणी सांगलें. संसदेच्या दोन्ही सभाघरांच्या संयुक्त बसकेक राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी केल्ल्या संबोधनाचेर दिल्ल्या धन्यवाद प्रस्तावाक जाप दितना प्रधानमंत्र्यांनी राज्यसभेत अशें म्हळें. काँग्रेसीचेर टिका करतना सबका साथ सबका विकास हें शासन मॉडेल काँग्रेसीक समजूंक शकना कारण पुराय पक्ष एकाच कुटुंबाक समर्पीत आसा. काँग्रेसीन फटवणूक, तुष्टीकरण आनी नातेदारपण हाचे आदर्श आपणायल्या असो आरोप तांणी केलो. आपल्या सरकारान कुशळटाय, उदरगत, अर्थीक समावेश आनी उद्देगीकरण हांकां प्राधान्य दिलां अशें तांणी सांगलें. काँग्रेस डॉ. बाबासाहेब आंबेडकरांचो दुस्वास करता आनी तांची वेंचणुकेची हार सुनिश्चित करपा खातीर कसलीच कसर सोडूंक ना अशें तांणी सांगलें. काँग्रेसीन बाबासाहेबांक केन्नाच भारतरत्न पुरस्कार पात्र अशें मानूंक ना अशें तांणी सांगलें. अनुसूचित जातींच्या हिताची राखण करपा खातीर आपल्या सरकारान अनुसूचित जाती आनी अनुसूचित जमातींच्या हितांत कायदे घटमूट केल्यात अशें प्रधानमंत्र्यांनी भर दिलो. दिव्यांगांच्या कल्याणा खातीर सरकारान केल्ल्या यत्नांचेरूय मोदी उलयले. तांणी फुडें सांगलें की आपल्या सरकारान ट्रान्सजेंडर समुदाया खातीर कायदेशीर हक्क सुनिश्चित केल्यात. ओबीसी कमिशनाक घटनात्मक दर्जो दिवपाची बऱ्याच काळासावन आशिल्ली मागणी सरकारान पुराय केल्या अशें तांणी सांगलें. संसदेच्या संयुक्त सभागृहांत राष्ट्रपतींच्या अभिभाशणावेल्या धन्यवाद प्रस्तावाचेर आज राज्यसभेत परत चर्चा सुरू जाली. भाजपाचे सदस्य देवेंद्र प्रताप सिंग हांणी म्हळें की सरकारान शेतकारां खातीर तांच्या कृशी उत्पादनाक तशेंच एससी आनी एसटी समुदायांच्या कल्याणाक किमान आधारभूत किंमत सुनिश्चित करून खुबश्यो उपाय योजना केल्यात. माजी प्रधानमंत्री HD देवेगौडा हांणी म्हळें की गरीब बायलां आनी शेतकार हांचें कल्याण हें सरकाराचें प्राधान्य आसा. अंदूच्या केंद्रीय अर्थसंकल्पांत कृशी, भलायकी आनी शिक्षण ह्या सारक्या क्षेत्रां खातीर अर्थसंकल्पीय तरतुदींचें तांणी कौतुक केलें. परराष्ट्र मंत्री डॉ. S. जयशंकर हांणी आयज सांगलें की देशाभायर शिकपी भारतीय विद्यार्थ्यांची सुरक्षा आनी कल्याण हें सरकाराचें प्राधान्य आसा. राज्यसभेत पूरक प्रश्नाक जाप दितना तांणी म्हळें की संघर्शग्रस्त क्षेत्रांतल्यान परतिल्ल्या भारतीय विद्यार्थ्यांच्या हिताचें रक्षण करपाक सरकारान खुबश्यो उपाय योजना केल्यात. ह्या विद्यार्थ्यांच्या कल्याणाक सरकार सहानुभूतीशील आसा आनी प्रतिसाद दिता अशेंय मंत्र्यांनी म्हळें. सरकारान संघर्श झोनांतल्यान शेकड्यांनी विद्यार्थ्यांक परत हाडले अशें सांगून मंत्र्यांनी म्हळें की सरकारान युक्रेनांतल्या वैजकी विद्यार्थ्यांक तांचे शैक्षणीक कार्यक्रम तिसऱ्या देशांत हस्तांतरीत करपाची परवानगी दिली आनी भारतांत प्रात्यक्षीक परीक्षांक परवानगी दिली. जयशंकर हांणी मुखार म्हळें की अशा विभागांतल्या विद्यार्थ्यांक खुबश्यो संदी उपलब्ध करून दिल्यात कारण देशांत फाटल्या 10 वर्सांत 75,000 अतिरिक्त वैजकी सुवाती निर्माण केल्यात. प्रयागराजांतल्या महाकुंभात आयज आदिवासी सांस्कृतीक मेळावो 2025 आयोजीत केला, जातूंत देशभरांतले 15,000 परस चड आदिवासी वांटो घेतात. आमच्या प्रतिनिधीच्या म्हायती प्रमाण ह्या 6 दिसांच्या कार्यावळी वेळार आदिवासी लोकांची संस्कृताय आनी परंपरेची राखण करपाची प्रतिज्ञा प्रत्येक जाण घेतले. बिरसा मुंडांच्या 150व्या जयंतीच्या निमतान 2025 वर्स जनजाती गौरव वर्स म्हणून जाहीर केला. ह्या युवा कुंभात देशभरांतले 8,000 परस चड आदिवासी तरणाटे वांटेकार जाता अशें अखिल भारतीय वनवासी कल्याण आश्रमाचे आयोजक सचीव अतुल जोग हांणी आकाशवाणी न्यूजा कडेन उलयतना सांगलें. गृहमंत्री अमित शाह हांणी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला पुराय ईशान्येकडची राज्यां उदरगतीच्या मार्गाचेर आसा हाचेर भर दिला. त्रिपुरा सरकारांत 2,800 परस चड नेमणूक पत्रांच्या वितरण कार्यावळीक व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंगा वरवीं वांटप करतना ते उलयताले. त्रिपुरा सरकार कसलोच भेदभाव, शिफारशी वा भ्रष्टाचार करिनासतना पुराय पारदर्शकतायेन नोकऱ्यो दिता हाचेर तांणी भर दिलो. फाटल्या 10 वर्सांत नरेंद्र मोदी सरकारान त्रिपुरात शांतताय स्थापन करपा खातीर 3 करार केल्यात अशें गृहमंत्र्यांनी भर दिलो. त्रिपुरांतले सशस्त्र गट सोंपयल्यात, ते शरण आयल्यात आनी मुखेल प्रवाहांत आयल्यात अशें तांणी सांगलें. तशेंच मोदी सरकारान ब्रू रियांग लोकांक कायम राबितो, शिक्षण, भलायकी आनी नोकरी संदी दिवन तांच्या जिवितांत सकारात्मक बदल घडोवन हाडल्यात अशें तांणी सांगलें.
आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. खबरां विभागाचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटले फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.